म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, नमस्कार. सामान्यतायेन हो काळ उत्सवांचो आसता. जाग्या जाग्यार जात्रा जातात, धर्मीक पुजा अर्चा जाता. कोरोनाच्या ह्या संकट काळांत लोकां मदीं उमेद आसा, उत्साह लेगीत आसा. पूण आमच्या सगळ्यांच्या मनाक आफडत अशी शिस्त लेगीत आसा. सर्वसाधारणपणान पळयलें जाल्यार नागरिकां मदीं जापसालकेची जाणविकाय लेगीत आसा. लोक आपली काळजी घेतना तशेंच हेरांची काळजी घेतनाच आपलें पोट भरपाचें काम लेगीत करीत आसात. देशांतल्या दर एका उपक्रमांत जे तरेचो संयम, सादेपण आमी पळयतात तो अभूतपूर्व आसा. चवथ लेगीत कांय जाग्यांचेर ऑनलायन मनयतात, जाल्यार चडशा सुवातांचेर हे फावट इको फ्रेंडली गणपतीची मुहूर्त स्थापन केल्या. सांगात्यानो, आमी बारीकसाणेन जर पळयत जाल्यार एक गजाल मुजरत आमच्या लक्षांत येतली. आमच्यो परबो आनी पर्यावरण ह्या दोगांय मदीं एक भोवच खर नातें आसा. एके वटेन आमच्या परबांनी आनी उत्सवांनी पर्यावरण आनी सैम हांचे वांगडा सहजिवनाचो संदेश लिपिल्लो आसता, जाल्यार दुसरे वटेन सगळ्यो परबो निसर्गाचे राखणे खातीरूच मनयतात. देखीक बिहाराच्या पश्चिमी चंपारण्यांत शेकड्यांनी वर्सां सावन थारू आदिवासी समाजाचे लोक 60 वरांचो लॉकडावन वा तांच्या उतरांनी सांगपाचें जाल्यार 60 घंटे का बरना हाका पाळो दितात. सैमाचे राखणे खातीर बरनाक थारू समाजान आपले परंपरेचो एक वांटो केला आनी शेकड्यांनी वर्सां सावन तशें घडत आसा. ह्या काळा मजगती कोणूच गांवांत येना, कोणूच आपल्या घरांतल्यान भायर सरना आनी लोक मानतात जर कोणूय भायर सरलो वा कोणूय भायल्यान आयलो जाल्यार तांच्या यो वचाक लागून लोकांच्या पोट भरपाचे प्रक्रियेंत नव्या झाडापेडांचें लुकसाण जावं येता. बरनाचे सुरवेक आमची आदिवासी भाव भयणां भव्य पुजा अर्चा करतात आनी ताचे अखेरेक आदिवासी परंपरेंतलीं गितां, संगीत, नाचाच्यो कार्यावळी थंय व्हडा प्रमाणांत जातात. सांगात्यानो, ह्या दिसांनी ओणमाचो उत्सव लेगीत व्हडा दबाज्यान मनयतात. ही परब चिंगम म्हयन्यांत येता. ह्या वेळार लोक नव्यो नव्यो वस्तू विकत्यो घेतात, आपली घरां सजयतात, पुक्कलम तयार करतात, ओणम सादियाची खोस मनयतात, विंगड विंगड तरांचे खेळ आनी सर्ती बी जातात. ओणमाची परब आयज पयसुल्ल्या देशांनी लेगीत पावल्या. अमेरिका जायत, युरोप जायत वा आखाती देश जायत, ओणमाची खोशी तुमकां सगळे कडेन मेळटली. ओणम आयज एक इंटरनॅशनल फेस्टिवल जायत चल्ला. वांगड्यानो, ओणम आमचे कृशी कडेन, शेतकामा कडेन जोडिल्लो सण. ही परब आमचे ग्रामीण अर्थवेवस्थे खातीर लेगीत एक नवी सुरवात करपाचो वेळ आसता. शेतकामत्यांचे कश्टांचेरूच आमची जीण, आमचो समाज चलता. आमचे सगळे उत्सव शेतकामत्यांच्या कश्टांक लागूनच रंगयाळे जातात. आमच्या अन्नदात्याक, शेतकामत्यांच्या जिवीत दिण्या शक्तीक वेदांनी लेगीत भोवच भोवमानान नमन केलां. ऋग्वेदांत मंत्र आसा, अन्नानाम पतये नमः, क्षेत्राणाम पतये नमः. म्हळ्यारूच अन्नदात्याक नमन, शेतकामत्याक नमन. आमच्या शेतकामत्यांनी कोरोनाच्या ह्या कठीण परिस्थितींत लेगीत आपली ताकद सिद्ध केल्या. आमच्या देशांत हे फावट खरीपाचें पीक फाटल्या वर्सांचे तुळेंत 7% चड जालां. धान्याची लागवड सुमार 10%, दाळी लागीं 5%, व्हडली कड्डणां, कोर्स सिरियल्स सुमार 3%, ऑयल सीड्स सुमार 13%, कापूस सुमार 3% चड रोयला. हांव हे खातीर देशांतल्या शेतकामत्यांक परबी दिता आनी तांच्या कश्टांक नमन करता. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, कोरोनाच्या ह्या काळखंडांत देश साबार मळांचेर एकवटीत झूज दिता. पूण हाचे बरोबरूच
जायते फावटी मनांत असो प्रश्न येता, इतलो लांब काळ घरांत रावचे पडिल्ल्यान म्हज्या माणकुल्या इश्टांचो वेळ कसो पासार जाता काय. देखून हेच खातीर हांवें गांधीनगर हांगाची चिल्ड्रन युनिव्हर्सिटी, जो संवसारांतलो एक आगळोच प्रयोग आसा, भारत सरकाराचें महिला आनी बाल विकास मंत्रालय, शिक्षण मंत्रालय, सूक्ष्म लघु आनी मध्यम उद्देग मंत्रालय ह्या सगळ्यां वांगडा मेळून आमी भुरग्यां खातीर कितें करूं येता हाचेर भासाभास केली. चिंतलें, म्हजे खातीर ही गजाल भोवच सुखदिणी आशिल्ली, लाभदिणी आशिल्ली. हाचें कारण एके तरेन म्हजे खातीर लेगीत कितें तरी नवीन समजून घेवपाची, नवें शिकपाची संद मेळ्ळी. सांगात्यानो, आमच्या चिंतनाचो विशय आशिल्लो खेळणी आनी खासा करून भारतीय खेळणी. आमी एके गजालीचेर भासाभास केली. भारतांतल्या भुरग्यांक नवे नवे टॉयज कशे मेळटले, भारत टॉय प्रोडक्शनचो एक भोवच व्हड हब कसो जातलो. खरेपणान हांव मन की बात आयकुपी भुरग्यांच्या आवय बापायची माफी मागतां. अशें जावं येता ही मन की बात आयकतकीच खेळण्यांचे नवे नवे डिमांड तांकां आयकुचे पडत. सांगात्यानो, एके वटेन खेळणी आमची एक्टिव्हिटी वाडोवपी आसतात, जाल्यार खेळणी आमच्या हावेसांक पाखां दिवपी आसतात. खेळणी फकत मन रिजवणूच करिनात, खेळणी मन घडयतात आनी उद्देसूय घडयतात. हांवें खंय तरी वाचिल्लें, खेळण्यां विशीं गुरुदेव रवींद्रनाथ टागोरांनी म्हणिल्लें, बेस्ट टॉय तो आसता जो इनकम्प्लीट आसता. अशें खेळणें जें अर्दकुटें आसता आनी सगळीं भुरगीं मेळून खेळटा खेळटा तें पूर्ण करतात. गुरुदेवान म्हणिल्लें, जेन्ना तें ल्हान आशिल्लें तेन्ना तें आपलेच कल्पनेंतल्यान घरांतल्या वस्तूंच्या आदारानूच आपल्या इश्टा सांगातान आपली खेळणी आनी आपले खेळ तयार करताले. पूण एक दीस भुरगेपणांतल्या त्या मजेच्या खिणांनी जाणटेले मेतेर जाले. घडिल्लें अशें, तांचो एक वांगडी एक व्हड आनी सुंदर अशें विदेशी खेळणें घेवन आयलो. त्या खेळण्याक तोखेता आसतनाच सगळ्या वांगड्यांचें लक्ष खेळा परस त्या खेळण्याचेरूच वचपाक लागलें. दरेकल्याच्या आकर्शणाचें केंद्र खेळ न्हय जाल्यार तें खेळणें जालें. जो भुरगो काल मेरेन सगळ्या वांगडा खेळटालो, सगळ्या वांगडा रावतालो, मेळून मिसळून वागतालो, खेळांत गुल्ल जातालो, तो आतां पयस रावपाक लागलो. एके तरेन हेर भुरग्यां पासून वेगळेपणाचो भाव ताच्या मनांत उप्रासलो. त्या म्हारग खेळण्यांत घडोवपाचें कांयच नाशिल्लें आनी शिकपाचेंय कांयच नाशिल्लें. हाचो अर्थ एका आकर्शक खेळण्यान एका बेस बऱ्या भुरग्याक खंय तरी दामून उडयलो, लिपोवन उडयलो, निर्शायलो. ह्या खेळण्यान दुडवाचें संपत्तीचें मोठेपणाचें प्रदर्शन केलें खरें, पूण त्या भुरग्याचें क्रिएटीव स्पिरीट वाडूंक आनी फुलूंक दिलें ना. खेळणें येवपाचें आयलें, पूण खेळ सोंपलो आनी भुरग्यांचें खेळप लेगीत शेणलें. हाकाच लागून गुरुदेव म्हणटाले, खेळणी अशी आसूंक जाय जी भुरग्यांचें भुरगेपण फुलयतली, ताची क्रिएटिव्हिटी मुखार हाडटली. भुरग्यांचे जिणेच्या विंगड विंगड तासांचेर खेळण्यांचो जो प्रभाव आसा ताचेर राष्ट्रीय शिक्षण धोरणान खूब भर दिला. खेळटा खेळटा शिकप, खेळणी तयार करून शिकप, खेळणी जंय तयार करतात थंय विजीट करप, ह्या सगळ्यांक करिक्युलमचो वांटो केला. सांगात्यानो, आमच्या देशाक लोकल खेळण्यांची एक भोवच गिरेस्त परंपरा आसा. जायते प्रतिभावंत आनी कुशळ कारागीर आसात जे बरी बरी खेळणी तयार करपांत फांकिवंत आसात. भारतांतले कांय वाठार टॉय क्लस्टर्स म्हळ्यार खेळण्यांच्या केंद्राच्या रुपांत विकसीत जायत आसात. देखीक कर्नाटकांतल्या रामनगरांतलो चन्नापटना, आंध्र प्रदेशाच्या कृष्णांतलो कोंडापल्ली, तामिळनाडूंतलो तंजौर, आसामांत धुबरी, उत्तर प्रदेशाचो वाराणसी अशी जायतीं थळां आसात, जायतीं नांवां घेवं येतात. तुमकां हें आयकून अजाप जातलें,
ग्लोबल टॉय इंडस्ट्री 7 लाख कोटी रुपया परस लेगीत चड मोलाची आसा. 7 लाख कोटी रुपयांची इतली व्हड उलाढाल, पूण तातूंतलो भारताचो वांटो भोवच उणो आसा. तुमी विचार करात, ज्या राष्ट्राकडेन येदी व्हड विरासत आसा, दायज आसा, विविधताय आसा, युवा लोकसंख्या आसा, खेळण्यांचे बाजारपेठेंत ताचो वांटो इतलो उणो आसप आमकां बरें दिसतलें व्हय? नक्कीच ना. हें आयकून तुमकांय बी बरें दिसचें ना. हें पळयात, सांगात न्हू, टॉय इंडस्ट्री भोवच व्यापक आसा. गृह उद्देग जायत, ल्हान आनी लघु उद्देग जायत, MSMEs जायत, हाचे वांगडाच व्हडले उद्देग आनी खाजगी उद्देग लेगीत हाचे कक्षेंत येतात. हाका फुडें काडचे खातीर देशाक एकवटीत कश्ट करचे पडटले. देखीक आंध्र प्रदेशांतल्या विशाखापट्टणमांतले श्री CV राजू, तांच्या गांवांतले एती कोप्पका टॉयज एका तेंपार भोवच फामाद आशिल्ले. तांचे खाशेलेपण म्हळ्यार ही खेळणी लांकडाची करताले. दुसरी गजाल म्हळ्यार ह्या खेळण्यांनी कसलोच अँगल वा कोन आसनाशिल्लो. ही खेळणी सगळ्या वटांनी रावंड आशिल्ली. ताका लागून भुरग्यांक दुखापत जावपाचोय बी हुस्को नाशिल्लो. CV राजून एती कोपक्का टॉयज खातीर आपल्या गांवांतल्या कारागिरां वांगडा वावरून एके तरेन एक नवो मुवमेंट सुरू केला. बेस बरे क्वॉलिटीचे एती कोपक्का टॉयज तयार करून CV राजून थळाव्या खेळण्यांची शेणिल्ली प्रतिश्ठा परती हाडून दिली. खेळण्याविशीं आमी 2 गजाली करूं येतात. आमच्या गौरवशाली इतिहासाक आमचे जिणेंत परतो हाडूं येता आनी आमचे भांगराळे भविश्य घडोवं येता. हांव आमच्या स्टार्टअप इश्टांक, आमच्या नव्या उद्देजकांक सांगूंक सोदतां, टीम अप फॉर टॉयज. येयात, सगळे मेळून खेळणी तयार करुया. आतां सगळ्यांनी लोकल खेळण्यां खातीर वोकल जावपाचो वेळ आयला. येयात, आमी आमच्या भुरग्यां खातीर कांय नवे तरेची बरे क्वॉलिटीची खेळणी तयार करुया. खेळणें अशें आसचें जें आशिल्ल्यान भुरगे खेळचेय बी आनी खिदळचेय बी. आमी अशी खेळणी तयार करुया जी पर्यावरणाक लेगीत अनुकूल आसतली. सांगात न्हू, हेच तरेन आतां कंप्युटर आनी स्मार्टफोनाच्या ह्या युगांत कंप्युटर गेम्सांचोय बी भोवच ट्रेंड आसा. ह्यो गेमी नेण्टेय खेळटात आनी जाणटेय खेळटात. पूण हातूंतल्यो जितल्यो गेमी आसात तांच्यो थिम्स चड करून परकी आसात. आमच्या देशांत इतल्यो आयडियाज आसात, इतले कॉन्सेप्ट्स आसात, भोवच गिरेस्त आमचो इतिहास आसा. आमच्यांनी ताचेर गेम्स तयार करूंक जायना व्हय? हांव देशाच्या युवा टॅलंटांक सांगूंक सोदतां, तुमी भारतांत लेगीत गेम्स तयार करात आनी भारताच्यो लेगीत गेम्स तयार करात. अशें म्हणटात, लेट द गेम्स बिगिन. चलात तर खेळाक सुरवात करुया. वांगड्यानो, आत्मनिर्भर भारत अभियानांत वर्च्युअल गेम्स आसत, टॉयजचे सेक्टर आसत, सगळ्यांनी भोवच महत्वपूर्ण भूमिका निभायल्या. आनी ही संद लेगीत आसा जेन्ना आयच्यान 100 वर्सां पयलीं असहयोग आंदोलन सुरू जाल्लें तेन्ना गांधीजीन बरोवन दवरिल्लें, असहयोग आंदोलन देशवासियां भितर आत्मसन्मान आनी आपले ताकीचो प्रत्यय हाडून दिवपी एक यत्न आसा. आयज जेन्ना आमी देशाक आत्मनिर्भर करपाचो यत्न करतात तेन्ना आमकां पुराय आत्मविश्वासान मुखार सरूंक जाय. दरेक मळाचेर देशाक आत्मनिर्भर करूंक जाय. असहयोग आंदोलनाच्या रुपांत जें बी पेरिल्लें ताका आतां आत्मनिर्भर भारताच्या वटवृक्षांत परिवर्तीत करप ही आमची सगळ्यांची जापसालकी आसा. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, भारतीयांची इनोव्हेशन आनी सोल्युशन दिवपाचे तांकीची खरसाण दर एकलो मानता आनी जेन्ना समर्पणाची भावना आसता, संवेदना आसता, तेन्ना हे शक्तीक शीममेर उरना. ह्या म्हयन्याचे सुरवेक देशाच्या तरणाट्यां मुखार एक ॲप इनोव्हेशन चॅलेंज दवरिल्लें. ह्या आत्मनिर्भर भारत ॲप इनोव्हेशन चॅलेंजांत आमच्या तरणाट्यांनी व्हडा प्रमाणांत वांटो घेतलो. सुमार 7,000 एंट्रीज आयल्यो. तातूंय बी लागीं 2/3 ॲप्स
टियर 2 आणि टियर 3 शारांतल्या तरणाट्यांनी तयार केल्यात. आत्मनिर्भर भारता खातीर देशाच्या फुडारा खातीर हो एक भोवच शुभ संकेत आसा. आत्मनिर्भर ॲप इनोव्हेशन चॅलेंजचे रिझल्ट्स पळोवन तुमी नक्कीच प्रभावीत जातले. भोवच निरखणी पारखणी करून वेगळ्या वेगळ्या कॅटेगरींत सुमार 2 डझन ॲप्सांक अवॉर्ड लेगीत दिले. तुमी मुजरत ह्या ॲप्स विशीं जाणून घेयात आनी तांचे कडेन जोडून घेयात. जावं येता तुमकां लेगीत अशें कितें तरी तयार करपा खातीर उर्बा मेळत. हातूंत एक ॲप आसा कुटुकी किड्स लर्निंग ॲप. हें ल्हान भुरग्यां खातीर एक अशें इंटरॅक्टीव ॲप आसा जातूंत पदां आनी काणयो हांचे वरवीं पावला पावलार भुरगे मॅथ्स सायन्सांत खूब कितें शिकूंक शकतात. हातूंत ॲक्टिविटीज लेगीत आसात, खेळूय बी आसात. हेच तरेचो एक मायक्रो ब्लॉगिंग प्लॅटफॉर्म हाचोय बी ॲप आसा. ताचें नांव आसा KOO. हातूंत आमी आमचे माय भाशेंत टॅक्स्ट, व्हिडिओ आनी ऑडिओ हांचे वरवीं आमचें मत मांडूं येता, इंटरॅक्ट करूं येता. हेच तरेन चिंगारी ॲप लेगीत तरणाट्यां मदीं भोवच पॉप्युलर जायत आसा. एक ॲप आसा आस्क सरकार. हातूंत चॅटबोट वरवीं तुमी इंटरॅक्ट करूं येता आनी खंयचेय सरकारी येवजणे विशीं योग्य ती म्हायती मेळूं येता. ती बी टॅक्स्ट, ऑडिओ आनी व्हिडिओ 3 तरांनी. हाचो तुमकां भोवच लाभ जावं येता. आनीक एक ॲप आसा स्टेप सेट गो. हो फिटनस ॲप आसा. तुमी कितलें चलचें, कितल्यो कॅलरीज बर्न करच्यो ह्या सगळ्याचो हिशेब हें ॲप दवरता आनी तुमकां फिट रावपा खातीर मोटिवेट लेगीत करता. हांवें ह्यो कांय थोड्यो देखी दिल्यात. कांय हेर ॲप्सनी लेगीत हें चॅलेंज स्विकारलां. कितलेशेच बिझनस ॲप्स आसात, गेम्सचे ॲप आसात. देखीक =, बुक्स अँड एक्सपेन्स, झोहो, वर्कप्लेस, FTC टॅलंट आदी. तुमी तांचे विशीं नेटाचेर सर्च करात, तुमकां जाय ती म्हायती मेळटली. तुमीय बी फुडें सरात, कितें तरी इनोव्हेट करात, कांय इम्प्लिमेंट करात. तुमचे यत्न आयचे ल्हान ल्हान स्टार्टअप्स फाल्यां व्हडल्या व्हडल्या कंपन्यांनी बदलतले आनी संवसारांत भारताची वळख घडयतले. आनी तुमी हें विसरूं नाकात, आयज संवसारांत ज्यो व्हड व्हड कंपन्यो दिश्टी पडटात न्ही, त्योय बी केन्ना तरी स्टार्टअपच आशिल्ल्यो. मोगाळ देशवासियांनो, आमची भुरगीं, आमचे विद्यार्थी आपली पुराय तांक दाखोवंक पावची, आपलें बळगें दाखोवंक पावची, हातूंत खूब व्हड भुमिका न्यूट्रिशनची बी आसता, पोशणाची बी आसता. पुराय देशभरांत सप्टेंबर म्हयनो पोशण म्हयनो न्यूट्रिशन मंथ म्हणून मनयतले. नेशन आनी न्यूट्रिशन हांचो खूब गाढ संबंद आसता. आमचे कडेन एक म्हणणी आसा, यथा अन्नम तथा मन्नम. म्हळ्यार जशें अन्न आसता तेच तरेन आमची मानसीक आनी बौद्धीक उदरगत लेगीत जाता. एक्सपर्ट्स म्हणटात, भुरग्यांक आवयच्या पोटांत आनी भुरगेपणांत जितलें बरें पोशण मेळटा तितली बरी ताची मानसीक उदरगत जाता आनी तो निरोगी उरता. भुरग्यांच्या पोशणा खातीर आवयक लेगीत पुराय पोशण मेळप तितलेंच गरजेचें आसता. आनी पोशण वा न्यूट्रिशन हांचो अर्थ फकत इतलोच आसना की तुमी कितें खातात, कितलें खातात, कितलें फावट खातात बी. हाचो अर्थ असो, तुमचे कुडीक कितलें गरजेचें पोशक तत्व मेळटा, न्यूट्रियंट्स मेळटात, तुमकां आयर्न, कॅल्शियम मेळटात वा ना, सोडियम मेळटा काय ना, व्हिटॅमिन्स मेळटात वा ना. हे सगळे न्यूट्रिशनचे भोवच इम्पॉर्टंट एस्पेक्ट्स आसात. न्यूट्रिशनचे हे चळवळींत पीपल पार्टिसिपेशन लेगीत भोवच गरजेचें आसा. लोक भागीदारीक लागूनच ती सफळ जाता. फाटल्या कांय वर्सांनी हे दिकेन देशान जायते यत्न केल्यात. खासा करून आमच्या गांवांनी हिका लोक भागीदारी कडल्यान लोक चळवळ केल्या. पोशण सप्ताह जायत, पोशण म्हयनो जायत, हांच्या माध्यमांतल्यान चडांत चड जागरूकताय निर्माण करतात.
स्कुलांक हिचे कडेन जोडल्यात. भुरग्यां खातीर सर्ती जायत, तातूंतल्यान अवेरनेस वाडची हाचे खातीर सेगीत यत्न चालू आसात. देखीक क्लासींत एक क्लास मॉनिटर आसता, तेच तरेन न्यूट्रिशन मॉनिटर लेगीत आसचो. रिपोर्ट कार्ड भशेन न्यूट्रिशन कार्ड लेगीत आसचें. अशे तरेची सुरवात लेगीत केल्या. पोशण म्हयनो न्यूट्रिशन मंथचे मजगती माय.गव्ह पोर्टलचेर एक फूड अँड न्यूट्रिशन क्विज लेगीत आयोजीत करतले आनी ताचेच वांगडा एक मीम कॉम्पिटिशन लेगीत जातलें. तुमी आपूण जावन पार्टिसिपेट करचें आनी हेरांकूय बी मोटिवेट करचें. सांगात्यानो, जर तुमकां गुजराताक सरदार वल्लभभाई पटेल हांच्या स्टॅच्यू ऑफ युनिटी कडेन वचपाची संद मेळिल्ली आसत, वा कोविडा उपरांत जेन्ना तो उक्तो जातलो आनी तुमकां थंय वचपाची संद मेळटली, जाल्यार थंय एक युनिक तरेचें न्यूट्रिशन पार्क तयार केलां. खेळटा खेळटाच न्यूट्रिशनचें शिक्षण खोशये सयत थंय तुमकां पळोवंक मेळटलें. सांगात्यानो, भारत एक भव्य देश आसा. खाणा जेवणांत जायती विंगडताय आसा. आमच्या देशांत 6 विंगड ऋतू आसात. विंगड वाठारांनी थंयच्या हवामाना प्रमाण विंगड गजाली उत्पन्न जातात. ताका लागून ही एक महत्वपूर्ण गजाल आसा. दर एका क्षेत्राचें हवामान, थंयचें थळावें जेवण आनी उत्पन्न जावपी अन्न, फळां, भाजयो हांचे प्रमाण एक पोशक न्यूट्रियंट रिच डायट प्लॅन तयार जावचो. देखीक मिलेट्स, व्हडले धान्य, नाचण्यो, ज्वारी हो भोवच उपेगी पोशक आहार आसा. एक भारतीय कृशी कोश तयार जाता. हातूंत दर एका जिल्ल्यांत कसलें कसलें पीक येता, ताची न्यूट्रियंट व्हॅल्यू कितली आसा हाची पुराय म्हायती आसतली. हो तुमचे सगळ्यां खातीर खूब उपेगी कोश जावं येता. चलात तर पोशण म्हयन्यांत पुष्टीक खाण आनी निरोगी जिविता खातीर आमी सगळ्यांक प्रेरीत करुया. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, फाटल्या दिसांनी जेन्ना आमी स्वातंत्र्य दीस मनयताले तेन्ना एके रोचक गजाली कडेन म्हजें लक्ष गेलें. ही गजाल जावन आसा आमच्या राखणे दळाच्या 2 वीर शिपायांची. एक आसा सोफी आनी दुसरी विदा. इंडियन आर्मीची सुणी, डॉग्स, आनी तांकां चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कमेंडेशन कार्ड दिवन भोवमानीत केल्यात. सोफी आनी विदाक हो भोवमान हाचे खातीर फावो जाला, तांणी देशाची राखण करता आसतना आपलें कर्तव्य बरे तरेन निभायलां. आमच्या सैन्यांत आमचे राखणे दळाकडेन अशी कितलीशींच बहादूर सुणीं आसात, डॉग्स आसात, जे देशा खातीर जगतात, देशा खातीर आपलें बलिदान लेगीत दितात. कितलेशेच बॉम्बस्फोट, कितलीशींच आतंकी कारस्थानां आडोवंक अशा डॉग्जांनी भोवच महत्वाची भुमिका निभायल्या. कांय दिसा आदीं म्हाका देशाचे राखणेंत डॉग्सची भुमिका ह्या विशयांत भोवच खोलायन म्हायती मेळ्ळी. कांय काणयोय बी आयकल्यो. एक डॉग बलराम हाणें 2006 वर्सा अमरनाथ यात्रेच्या मार्गार व्हडा प्रमाणांत स्फोटक सामुग्री सोदून काडिल्ली. 2002 वर्सा डॉग भावनान IED सोदून काडलो. IED काडटा आसतना आतंकवाद्यांनी स्फोट घडयलो आनी तें सुणें शहीद जालें. 2-3 वर्सां पयलीं छत्तीसगडाच्या बिजापूर हांगा CRPFचो स्निफर डॉग क्रॅकर लेगीत IED ब्लास्टांत शहीद जाल्लो. कांय दिसा पयलीं घडये तुमी टीव्हीचेर एक व्हड भावूक देखाव पळयल्लो आसतलो, जातूंत बीड पोलीस आपलो सांगाती डॉग रॉकीच्या भोवमानान ताका निमणो निरोप दिताले. रॉकीन 300 परस चड केशी सोडोवपाक पोलिसांक मदत केल्ली. सुण्यांची डिझास्टर मॅनेजमेंट आनी रेस्क्यू मिशन्स हातूंत लेगीत भोवच व्हड भुमिका आसता. भारतांत जाल्यार नॅशनल डिझास्टर रिस्पॉन्स फोर्स NDRFन अशा डझनांनी सुण्यांक स्पेशली ट्रेन केल्यात. खंयूय भुंयकाप आयल्यार, बिल्डींग पडल्यार, ढिगाऱ्या भितर चिड्डिल्ल्या जिवीत लोकांक सोदून काडपाक ही सुणीं भोवच एक्सपर्ट जातात. वांगड्यानो,
म्हाका अशें सांगलां, इंडियन ब्रिड्सचे डॉग्स लेगीत खूब बरे आसतात, बहुत सक्षम आसतात. इंडियन ब्रीड भितर मुधोळ हावंड, हिमाचली हावंड ह्यो खूब बऱ्यो प्रजाती आसात. राजापलायम, कन्नी, चिप्पीपराई आनी कोंबाई लेगीत बेस बऱ्यो इंडियन ब्रिड्स आसात. हांकां पोसूंक खर्च लेगीत सामको उणो येता आनी हे भारतीय वातावरणा कडेन अनुकूलय बी आसतात. आतां आमच्या सुरक्षा एजन्सींनी लेगीत इंडियन ब्रीडच्या सुण्यांक आपल्या सुरक्षा दळांत आस्पावन घेवपाक सुरवात केल्या. फाटल्या कांय काळांत आर्मी, CISF, NSG हांणी मुधोळ हावंड सुण्यांक ट्रेन करून डॉग स्क्वॉडांत आस्पावन घेतल्यात. CRPFन कोंबाई सुण्यांक आस्पावन घेतल्यात. इंडियन कावन्सिल ऑफ ॲग्रिकल्चर रिसर्च लेगीत भारतीय प्रजातींच्या सुण्यांचेर रिसर्च करतात. उद्दिश्य हेंच आसा, इंडियन ब्रिड्स चड बरें करप आनी चड उपेगी करप. तुमी इंटरनेटाचेर हांची नांवां सर्च करात, हांचे विशीं जाणून घेयात. तांची सोबीतकाय, तांच्यो क्वॉलिटीज पळोवन तुमी अजापीत जातले. फुडले फावट जेन्ना तुमी सुणो पोसपाचो विचार करतले, तुमी मुजरत हांचे मदल्या खंयच्याय इंडियन ब्रीडच्या सुण्यांक घरा हाडात. आत्मनिर्भर भारत जनमनाचो मंत्र जायत चल्लाच तेन्ना एखाद्रें क्षेत्र हातूंतल्यान कशें सुटूंक शकत. म्हज्या देशवासियांनो, कांय दिसा उपरांत 5 सप्टेंबराक आमी शिक्षक दीस मनयतले. आमी जेन्ना जेन्ना आमचे जिणेंतल्या जैतांक आमचे जिवीत यात्रेक पळयतात तेन्ना आमकां खंयच्या ना खंयच्या शिक्षकाची याद नक्कीच येता. झपाट्यान बदलपी काळ, कोरोनाचो संकट काळ हांणी आमच्या शिक्षकां मुखार लेगीत काळा वांगडा बदलपाचें आव्हान मुखार हाडलें. म्हाका खोस भोगता आमच्या शिक्षकांनी हें आव्हान फकत स्विकारूंकूच ना, तर ताचो एक बरी संद म्हणून वापर केलो. शिक्षणांत तंत्रगिन्यानाचो चडांत चड उपेग कसो जातलो, नव्यो पद्दती कशे आपणायतले, विद्यार्थ्यांक कशी मदत करतले, हें आमच्या शिक्षकांनी सहजतायेन आपणायलां आनी आपल्या स्टुडंट्सांक लेगीत शिकयलां. आयज देशांत दर एके सुवातेर कितें ना कितें इनोव्हेशन जायत आसा. शिक्षक आनी विद्यार्थी मेळून कितें तरी नवें करतात. म्हाका खात्री आसा, जे तरेन देशांत राष्ट्रीय शिक्षण धोरणाच्या माध्यमांतल्यान एक व्हड परिवर्तन जावपाचें आसा, आमचे शिक्षक हाचोय बी लाभ विद्यार्थ्यां मेरेन पावोवपा खातीर महत्वाची भुमिका निभायतले. सांगात्यानो आनी खासा करून म्हज्या शिक्षक सांगात्यानो, 2022 वर्सा आमचो देश स्वातंत्र्याच्या 75व्या वर्साचो दबाजो मनयतले. स्वातंत्र्याचे पयलीं जायतीं वर्सां आमच्या देशांत स्वातंत्र्याची झूज ताचो एक व्हडलो इतिहास आसा. त्या काळांत देशाचो एकूय कोनसो असो नाशिल्लो जंय स्वातंत्र्य सैनिकांनी आपलें जिवाचें बलिदान करूंक नासतलें, आपल्या सर्वस्वाचो त्याग करूंक नासतलो. हें भोवच गरजेचें आसा. आमची आयची पिळगी, आमचे विद्यार्थी हांकां स्वातंत्र्याचें झूज आनी आमच्या देशाचे वीर पुरूश हांची वळख घडची, ते परिस्थितीची जाणविकाय जावची. आपल्या जिल्ल्यांत, आपल्या वाठारांत स्वातंत्र्य चळवळीच्या वेळार कितें जाल्लें, कशें जाल्लें, कोण शहीद जाल्लो, कोण कितले काळ मेरेन बंदखणींत आशिल्लो, ह्यो गजाली आमच्या विद्यार्थ्यांक कळ्ळ्यो जाल्यार तांच्या व्यक्तित्वाचेर लेगीत ताचो प्रभाव दिश्टी पडटलो. हाचे खातीर जायतीं कामां करूं येतात, जातूंत आमच्या शिक्षकांचें व्हड कर्तव्य आसा. देखीक ज्या जिल्ल्यांत तुमी आसात थंय कितलींशींच वर्सां मेरेन जें स्वातंत्र्याचें झूज चल्लें, त्या स्वातंत्र्य झुजांतली कसली घडणूक घडल्या व्हय, हे विशीं विद्यार्थ्यां कडल्यान रिसर्च करून घेवं येता. तो शाळेच्या हस्तलिखीत अंकाच्या रुपांत तयार करूं येता. तुमच्या शारांत स्वातंत्र्य चळवळी कडेन जोडिल्ली एखाद्री सुवात आसल्यार विद्यार्थी विद्यार्थिनींक थंय व्हरूं येता. एखाद्या शाळेच्या विद्यार्थ्यांनी निश्चय करूं येता ते स्वातंत्र्याच्या 75व्या वर्सा आपल्या वाठारांतल्या स्वातंत्र्याच्या 75 वीर पुरुषांचेर कविता बरयतले, नाटक, कथा बरयतले. तुमच्या यत्नांक लागून
देशाचे हजारांनी लाखांनी अनसंग हिरोज मुखार येतले, जे देशा खातीर जगले, जे देशा खातीर शहीद जाले, जांची नांवां काळा वांगडा लुप्त जालीं, अशा महान व्यक्तिमत्वांक आमी मुखार हाडले. स्वतंत्र्याच्या 75व्या वर्सा तांची याद केली जाल्यार ती तांकां खरी श्रद्धांजली थारतली. आनी जेन्ना 5 सप्टेंबराक शिक्षक दीस मनयतात तेन्ना हांव म्हज्या शिक्षक सांगात्यांक मुजरत आग्रह करतलों, तांणी हाचे खातीर एक वातावरण तयार करचें, सगळ्यांक जोडून घेवचें आनी सगळे मेळून मुखार सरचें. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, देश आयज जे विकास यात्रेचेर चल्ला ताची सफळताय सुखदिणी तेन्नाच जातली जेन्ना दरेक देशवासी हातूंत वांटो घेतलो. हे यात्रेंतलो एक यात्री जातलो, ह्या मार्गावयलो एक वाटसरो जातलो. हाचे खातीर गरज आसा दरेक देशवासी निरोगी आसचो, सुखी आसचो आनी आमी सगळ्यांनी मेळून कोरोनाक पुराय रितीन हारोवचो. कोरोना तेन्नाच पराभूत जातलो जेन्ना तुमी सुरक्षीत आसतले, जेन्ना तुमी 2 गज की दुरी, मास्क जरुरी ह्या संकल्पाक पुराय रितीन पाळो दितले. तुमी सगळे सवस्थकायेन रावात, सुखी रावात ह्या शुभेच्छां सयत फुडले मन की बात कार्यावळींत आमी परतून मेळचे. खूब खूब धन्यवाद. नमस्कार.